क्रिस्तते म्हणजे मोगाच्या भावांनो आणि भयणीनो, आमी पावल्या प्राजीत काळाच्या 4थ्या आयताराच्या नियाळाक. आयच्या वाचपांत प्रत्येक जावन वांजेलांत आमकां आयकोंक मेळटा लुकाचो वांजेल 15व्या अध्यायांत भोवूच सोबीत आपुरबायेची ओपार वेंचीक पुताची. आनी ह्या ओपारी बराबर आमकां आसा त्यात अध्यायांत सुकोवन गेल्ली शेळी आनी तशेंच भायर पडिल्लें नाणें आनी वेंचीक पुताची काणी. ह्यो तिनूय ओपारी जेजू सांगता, कित्याक जेजू सुंकां संगी बसोन जेवण जेवतलो हें पळोवन फारिसेवांनी ताचेर एक अपराध मांडलो. हो फ्रावादी जावन हो इतले पुरो प्रसंग करता जाल्यार हो पातक्यां संगी कित्याक खाता आनी जेवता आनी तांचो सांगात कित्याक तो आशेता गे म्हणून. आनी अशें आसता आसतना जेजू आपुरबायेची ही वेंचीक पुताची काणी, एक आपुरबायेची ओपार ही जावन आसा भोवूच सोबीत ओपार. हांवें चिंचे प्रकार सगळी ओपारी प्रास ही एक महत्वाची ओपार, कित्याक ह्या ओपारींत आमकां सगळ्या आमच्या सोडवणेची काणी, सोडवणेचें गणीत, सोडवणेची चरित्र हुंदून आसा म्हणल्यार कांय वायट जायना. आज आमी ह्या ओपारीचेर इल्लोसो नियाळ करता आसतना आमी एक सवाल विचारूंक जाय. आमी त्या वेंचीक पुता बरी आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समाजांत, आमच्या समुदायांत, आमच्या फिरगजेंत जियेता गे म्हणून वेंचीक पुता बरी. कित्याक आमी जायते फावटी आमकां जाय जाल्लें, म्हाका जाय, म्हज्या संतोशाच्या उल्याक हांवें फाळो दिवंक जाय आनी त्या देखून म्हाका जाय जाल्लें सगळे हक्क म्हाका मेळोंक जाय म्हणून थोडे फावटी आमी उद्दडता. थोडे फावटी आमच्या कुटुंबांत जाल्यार आमी हेरांचो फायदो जोडटा, आवय बापायचो फायदो जोडटा, थोड्या फावटी आमच्या भावा भयणीचो फायदो जोडटा. कित्याक म्हजें आसलें म्हाका मेळोंक जाय, म्हजीच खुशालकाय, म्हजीच आशा आनी म्हजें हक्क म्हाका मेळोंक जाय म्हणून जायते फावटी आमी चिंतचें आसा. पळया, हो दुसरो पूत, मलगडो पूत ह्या पवित्र पुस्तकांतल्या ओपारीन सांगचे प्रमाणे आपणाचें काम करनासलो, पूण हो धाकटो पूत कितें सांगता आपल्या बापायक, म्हजी आसली आस्त म्हाका दी बाबा, हांव सलतेस रावतां, म्हाका ह्या घरा रावंक नाका म्हणून. जावंक पुरो तो भोवूस आळशी पूत, ताका काम करूंक नाका आनी त्या देखून आपणाचो व्हडलो भाव काम करता, शेतांत काम करता आनी अशें हांव पयस वेतां, म्हाका ही घरची कारण जायनाका, म्हजो आसलो वांटो म्हाका दी म्हणून बापाय लागीं विचारून तो घेता. आनी बापूय तक्षणांच कितें करता, वांटो ताका दिता. आतां जुदेवांच्या संप्रदाया प्रमाणे बापायन वांटो आपल्या पुताक दिवचो केदळा, तो मरण पावल्या उपरांत मात्र आमी चिंता, आमी आमच्या गांवांत विल्ल करता. थोडे फावटी हांव म्हजें आसलें, हांव मरण पावल्या उपरांत म्हज्या धुवेक, म्हज्या पुताक, म्हज्या भावाक, म्हज्या भयणीक हांव तें बरोवन दवरतां, पूण जिवंत आसतना हांव कांयच कोणाक दिना. पूण हांगासर केदळा हो पूत आपल्या बापाय लागीं मरच्या पयलें, तो मरण पावच्या पयलें बापाय लागीं तो वचून म्हजो वांटो म्हाका दी म्हणटा आसतना तो कितें सांगता, तो आपल्या समाजाक सांगता, म्हजो बापूय मेला आनी त्या देखून हांव म्हजो वांटो घेता आनी सलतेस रावता म्हणून. पूण जाल्यार बापायक इतलें दुखलें, तो त्या पुताक दिवची आसली आस्त तो दिता. आतां देवतरानमी पुस्तकांत वाचचें तर 21व्या अध्यायांत 17व्या वळींत दुसऱ्या पुताक 3 वांटो मात्र मेळचो. 2 पूत आसल्यार दुसऱ्या पुताक, पयल्या पुताक 3 वांटे मेळ्ळ्यार दुसऱ्या पुताक, ल्हान पुताक 3 वांटो मात्र मेळचो. आनी जावंक पुरो त्या बापायन 1 वांटो आपल्या पुताक दिलो आनी तो आपणाची आस्त घेवन पयसिल्या गांवाक गेलो. ताणें कितें चिंतलें, आतां हांव म्हज्या हातीन जायती आस्त आसा, बापायची आस्त, हांवें ताका
हांवें काम करून नासल्यारी वावर करून नासल्यारी हांवें कश्ट काड नासल्यारी म्हाका ती आस्त मेळ्ळी आनी त्या देखून हांव पयसिल्या गांवाक वता आनी थंयसर आपुरबायेन म्हज्या इश्टा संगी संतोशान आनी स्वतंत्र रितीन हांव जियेता म्हूण आनी थंय गेलो आनी तो जियेलो. जियेव नासतना पळया केदळा आमचे थंय आळसाय आसा, काम करूंक नाका. तुजे कडेन कितली आस्त आसल्यारी तूं विबाडता येसा आनी हो पूत कितें करता, मेळिल्ली आस्त व्हरून एक सडीत आस्त करूंक प्रयत्न करच्या बदलाक आशिल्लें खाली करणंत येता आनी तो एक दुबळो भिकारी जाता. आनी त्या गांवांत ह्या वेपारी प्रमाणे जेजून सांगता कितें, त्या गांवांत एक दुखळ पडलो आनी थंयसर खाणा जेवणाची भोवूच खारांदाय आशिल्ली. खाण जेवण मेळनासलें आनी ते देखून तो खाम सोदून गेलो. खाम मनी मेळटा घेवन ताचे कडेन कांय ना, आतां सगळें विबाडलें. आनी आतां थंयसर एक मनीस आशिल्लो ग्रेस्त मनीस, तो कितें करता, ह्या मनशाक तो आपल्या बाटांत धाडटा आनी थंयसर आपल्या दुकरांची जतन घेवंक. आनी थंयसर ताका खावंकय मेळना आनी तो कितें करता, थंयसर दुकरांक गेल्ल्यो त्यो सांगो खावंक म्हणी आश येता, पूण त्योय ताका सांगो मेळना. कित्याक दुकरांकी भूक लागली आनी तांकां गेल्ल्या क्षणां तुमी जाणा, दुकराच्या कुडांत खाण गेल्ल्या क्षणां कशें दुकोर आमचो रान खातात आनी हाका तेंय मेळोंक ना. आनी तो हो पूत आपल्या काळजा भितर येता, आंतरिकेक झडती करता आनी म्हणटा, म्हज्या बापायच्या घरा कितलेशे नौकर, कितलेशे कामागार आपुरबायन काम करतात आनी तांकां दादोशे खावंक मेळटा आनी हांव ह्या गांवांत ह्या दुकरां सांगात लोळोन आसा. म्हाका खावंकय ना, जेवंकय मेळना. त्या देखून हांव उठ्ठा आनी म्हज्या बापायच्या घरा वता आनी बापाय लागीं हांव सांगता, हांवें चूक केली, सर्गा राजा विरोध, तुजे विरोध म्हाका बक्षी, तूं म्हाका तुजो पूत जावन स्विकार करनाका, बगार म्हाका तूं तुजो एक साकोर कर्ण घे म्हणून. आनी तो उठ्ठा आनी फाटीं येता. आनी फाटीं येता आसतना कितें घडटा, थंयसर ताचो बापूय दीस आनी रात म्हणले बरी मोगान आपणाचो पूत फाटीं येता गी म्हणून राखण आसा त्या घरच्या दारवाट्याचेर रावण. आनी पयसिल्यान हो पूत येवचो फोळ येवन ताका भोगता, वचूं म्हजो पूत. कित्याक आवय बापायक आपली पूत आनी धूव कशें चलतात म्हूण तांणी पळोवनच आसली, ल्हानटावन तांणी पळयलां. आनी त्या देखून जावंक पुरो हो भिकारी जावन आयला, ताचें आंग वस्तूर गाणीन भरलां आसतलें आनी तो भिकारी अस्कत जावन चलोन आयल्यारी बापायक तो बापूय वळखता. कित्याक ताची चलची साल, ताची चलची रीत ताका समजली, होच म्हजो पूत भिकारी जावन आयला. पूण बापूय थंयसर दारवाट्या कडेन रावना, तो धांवता पुता सरशीन आनी थंयसर पुताक वेंग मारून ताका किस दिता. आनी पूत आपणाचें एक कुमसार करूंक तयार आसा. ताणें केल्लें कुमसार, बापा हांव तुजे विरोध आनी सर्गाराचा विरोध सुकोवन पडलां, म्हाका बक्षी, म्हाका तुजो पूत म्हूण लेखी नाका, म्हाका तुजो एक नौकर, तुजो एक साकोर कर्ण घे. पूण बापूय कितें करता, व्हडान बोबो घालता संतोशान. कित्याक हो पूत मरण पावल्लो, आतां जिवंत जावन फाटीं म्हाका आयला, सुकोवन गेल्लो फाटीं म्हाका मेळ्ळा. त्या देखून आपल्या साकरांक तो बोबो घालून सांगता. कित्याक हाड एक सोबीत दोगलो आनी ताच्या बोटाक मुदी घाल, ताच्या पांयांक मोचे घाल आनी एक सरबेसो बोकरो मार. आमी दादोसपणान संतोशान संभ्रम करया, कित्याक हो म्हजो पूत म्हाका फाटीं मेळ्ळा. मोगाळ भाव भयणीनो, ही एक भोवूच सोबीत आपुरबायेची वपार आमच्या जिणेंत आमी परत परत वाचून हाचेर नियाळ केल्यार आमकां समजोन येवंक जाय की देव आमचो बाप आमी केदें व्हडलें पातक केल्यार भोगसूंक तयार आसा. केदें व्हडलें पातक आमी निरासपणान भरचें न्ही. हांवें पातक केलां, थोडे फावटी आमी सांगिल्लींच पातकां परत्यान कुमसारान सांगता. तें सारकें न्ही. कित्याक देवान जर तर आमकां भोगशिलां
देवान आमकां बोगसून ताच्या मोतींतल्यान तें ताणें पयस उडयलां, ताका विसर पडल्या. पूण आमी कुमसारान वचून कितें सांगता, हांवें 10 वर्सां आदीं पाताक केल्लें, हांवें कुमसार कुमसार जालां, परत्यान म्हाका बगता कुमसार जाय म्हणून आमी जायते फावटी ह्या चक्रव्युहांत पडटा. चक्रव्युहांत म्हूण सांगल्यार कितें, आमकां स्क्रुपुलॉसिटी म्हळ्यार आमच्या अंतस्करणांत धडधडे आसात, अंतस्करणांत एका रितीची दूख आसा वय, पूण देवान एक फावटी आमकां बक्षिलां जाल्यार तो आमच्या पातकांचो परत उडास काडिना. हें चिंतप आमच्या मोतींत आमी दवरूंक जाय. मोगळ भाव भयणीनो, आमचो देव मनशा बरी न्ही. आमी जायते फावटी चिंताव कितें, हो देव आमकां राखण आसा, आमकां केदाळ हेपटी कोणान घालता गे म्हणून. तें चिंतप आमचें तावन पयस दवरूंक जाय. कित्याक जर तर आमी हर एक दीस मागता, जर तर आमी येवकरिस्त घेता, येवकरिस्तांत पात्र घेता, येवकरिस्त भेटयता आनी आमच्या जिवितांत सक्रामेंत आमी घेता, तशें म्हूण सांगल्यार आमी देवाचीं भुरगीं, आमी प्रयत्न करता आमच्यो चुकी वळखून परत फाटीं वचोंक. त्या देखून केदें व्हडलें पातक केल्यार देव आमकां पयस दवरना, बगार देव आमकां राखण आसा ताच्या वेंगेंत घेवंक. हें सत, पयलें सत आमी मोतीन दवरूंक जाय. आमी आमची पातकां हाचे पयले कुमसार जाल्लीं परत आमी कुमसार जावंक नजो. कित्याक कुमसार जाल्ल्या तक्षणा आमी देवाक बेजाराई हाडटा. कित्याक आमी देवाच्या बोगसाड्यांत फातये नांव म्हण जालें. एक फावटी जर तर तूं कुमसार जाल्याय, कुमसार जालाय, तें कुमसार परत करिनाका. हांवें सांगचें इतलेंच, देवान तीं पातकां बोगसिल्यांत आनी मुखार देव त्या पातकांचेर दिश्टी घालिना. तूं नवो मनीस जालाय, तूं नवी मनीस जाल्याय. तें पयलें. आनी दुसरें, एक फावटी आमी फाटी येता आसतना देव ल्हानशा भुरग्या बरी उडकाणां मारून आमकां ताच्या वेंगेंत घेता. हें आमी चिंतून पळोवंक जाय. आमी केदाळे चिंतचें न्ही, देव सिंहासनाचेर बसून आसा आनी आमकां केदाळे शिक्षा दिवंकूच तो तयाराय करता. केदाळ आमकां उखून यमकोंडांतल्या फुलगत्रेन घालूंकूच तयार आसा म्हणचें चिंता फक्त आमच्या मोतीन तावन आमी खाण उडोवंक जाय. देव जावन आसा मोग. पळय, ह्या ओपारेन आमकां कितें कळटा, तो बापोय आतां आमच्या संवसारी बापोय जाल्यार कितें म्हणटा आसलो, येवं दितो, ताका शिकयता बूद, ताणें सकडी म्हाका इतली सकडी लुकसाण करून तो फाटी आयला, ताका शिक्षा दिवन मागीर मात्र घरा भितर घेता म्हूण. पूण सर्गीचो बाप तशें न्ही. सर्गीचो बाप तो रावणा, तो धांवता, आमचे कुशीन धांवता, आमकां वेंग मारता, कीस दिता आनी तो बोबो घालता संतोशान. काले म्हणटा, पळय ताका एक नवो दोगलो हाडा, ताच्या बोटांत मुदी घाला, ताका नवे मोचे दिया आनी ताच्या ह्या संभ्रमांत आमी संतोष पावया, एक सरबेसो बोकरो मारया, संतोष पावया. हें आमी आमच्या मोतींत कोसोंक जाय ह्या प्राजिताच्या काळार. तिसरें, मोगाळ भाव भयणीनो, आमी जायते फावटी चिंतूंक पुरो, हांवें व्हडलीं पातकां करूंक नात, त्या देखून हांवें कांय खंत बेजाराय करी जाय बुडोन ना. हांव उपादेश पाडल्यात, इगर्जबतीचे उपादेश पाडला, मागणें करता, इगर्जेक येता, हांव हर एक संगती देवान सांगले बरी हांव पाळटा, सारकें. पूण अशें जावन आमी दुसऱ्यांक खेणचें न्ही. पळय, हो पातकी, हाणें हें केलां, हाणें तें केलां, हाणें हें पाताक केलां, हें तें पाताक केलां म्हणून आमी दुसऱ्यांक खेणचें न्ही. आमी दुसऱ्यां विरोध उलोवचें न्ही. केदाळ आमी देवा हुजीर रावूंक फावो न्हय गे. आमी कितल्या रितीन आमचे थंय संपूर्णता आसल्यारय देवा हुजीर आमी कांयच न्हय, आमी पातकीत. कित्याक आमच्या जिवितांत पातका विणे आमकां जिवंक जायना, कित्याक आमी अस्कत. तें आमी समजून घेवंक जाय. आमी व्हड भावा बरी जावंकूच नजो. ओपारींतले व्हड भावा बरी म्हणचें हांवें. तशें आमच्या कुटुंबांनी व्हड भाव मस्त बरे आसात, सोबजणेचे आसात, बक्षणाच्या स्पिरितान बरयल्ले आसात, मोगाचे आसात. पूण ओपारींतलो व्हडल्या भावा बरी आमी जावंकूच नजो. चवथें, मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या प्राजीत काळार ही ओपार आमी परत वाचून ह्या ओपारींतलो सार आमच्या जिवितांत पाळूंक आमी प्रयत्न करया. कित्याक पयलें, देव आमचो बापोय
पूण मोगासो बापय, मोगान भरलेलो बापय, आमकां राखण आसचो बापय, दीस आनी रात आमकां राखण आसा. खेदाळा म्हजो पूत, म्हजी धूव म्हजे थंय पाटी येता घेवन. हो जावन आसा आमच्या सर्गीचो बापय. दुसरें, जेजू मुखांतर आमी संतोश पावोंक जाय. कित्याक जेजून आमकां ही दिल्ली ओपार जावन आसा आमच्याच जिविताची ओपार म्हणलें बरी. आमी सुकोन पडल्या वय, जायते बडी सुकोन पडल्या, पूण आमी निराशी जावन वचो. आमच्या जिवितांत आमी एका रितीन सांत आगोस्तीनान सांगिल्ले प्रमाणे ओ बागी सूख, बागी पातक, ह्या पातका वरवीं म्हाका पावलो म्हजो सोडवंदार म्हूण सांत आगोस्तीनान म्हणलीं उतरां. कित्याक म्हज्या पातकां वरवीं म्हाका फावो जालो हो सोडवंदार. कित्याक हो सोडवंदार ह्या संवसाराक आयलो म्हज्या पातकां वरवीं. त्या देखून हें एका रितीचें इनाम, म्हज्या पातकां वरवीं म्हाका एक इनाम मेळ्ळें. परत हांवें देवा थंय राजी जावंक. तिसरें, भाव भयणीनो, आमी आमच्या जिवितांत संपूर्णताचें जिवीत जियोवन आसतना आमच्या भावां भयणीचेर बिरमत पावोंक जाय. तीं सुकोन पडटात, पूण तांचे विरोध उलोवचे न्हय. बगार तांकां आमी परत देवाच्या घरा फाटीं हाडूंक प्रयत्न करचे. निमाणें जावंक जाय आमची थायराय जेजूच्या जिवंतपणाक. जेजू खुर्सार मेलो आमच्या पातकां खातीर. पळया, तो भूत घरा आयिल्ल्या वेळार तांणी एक बोकरो मारलो, शेळी मारली. संतोशान संभ्रमूंक ती शेळी जावन आसा जेजू. कित्याक जेजू आमचे खातीर मरण पावलो. आमकां दिवंक तो व्हडलो संभ्रम आनी ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयला. हर एका आयताराच्या त्या येवकरिस्तांत येवकरिस्त भेटोवंक, येवकरिस्तांत पात्र घेवंक. तीच शेळी, ती शेळी ह्या ओपारेंत आमकां थोड्यो विशेश रितीची चिंतनां आमच्या मतींत येतात. आनी ही चिंतनां आमी आटयल्यार हाचो अर्थ आनिकूय गुंडायत आमी समजोवयेत. आनी अशें आमच्या जिवितांत उजवाड फांकोवची ही उतरां, आमकां जिवीत दिवची उतरां नीस जावन आमच्या जिवितांत आमकां समाधान आनी संतोश हाडूंक पावता. त्या देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, प्रयत्न करया आमी ह्या प्राजिताच्या काळार ह्या ओपारीचेर आनिकूय इल्लो नियाळ करून ह्या हप्त्यांत आमी प्रत्येक जावन आमचें पाताक रोडोन फाटीं आमच्या बापाच्या घरा वचोंक आनी थंयसर आमच्या सर्गीच्या बापाच्या वेंगेंत एक जावंक. आमेन.